architecte, बहुमनाधिक Monsignor Ferdinand Gonçalves Papo आपले जीवित ख्रिस्ताच्या मोगात समर्पित केल्लो ह्या जगदीशेचो माणिक उत्सव संभ्रमाच्या ह्या संदर्भी तांकां उल्हास पाठोवंक आमी हांगासर तयार आसा. बहुमनाधिक Monsignor Ferdinand Gonçalves बापू हांगासर अचानक आनी आमकां आमचो आदलो मोगासुरीकार मनाधिक बाप वलेरियन मेंडोजा देवादेवीन जावन आमी दुखेस्त आशिल्ल्या वेळार तांकां जायती जबाबदारी आसलेली ताणें ह्या आमच्या कॅथेड्रलाक येवन सेवा दिवंक आसा म्हणटाना परत्या मोगान आनी अभिमानान ओळखून हांगासर रेक्टर जावन येवन एक वर्स संपतात मात्र तरी ते आमचे सगळी 5 वर्सां विविध गौडीक जबाबदारीच्या संदर्भात आसात म्हणलो अनुभव आमकां समेस्तांक भोगता म्हूण सांगूंक हांव अशें म्हणटा. तांचे ते सदे आनी खुशाली स्वभाव, तांचे ते आसचे ते जाणवायेचे भंडार, तोंडार आसचे ते अमृत हसो, तांचे ते उदार मन आनी तांची ती प्रेरण दिवची उतरां आमकां सद उतरकरांक भोव पसंदीची. आमच्या कॅथेड्रलाचे गोडमोत खावोके जावन पावल्यात. Monsignor बापानो ह्या जुबलेवाच्या वर्सांत बुरवशाची यात्रिका जावन आसच्या आमकां तुमच्या याजकपणाचो 40 वर्सांचो माणिक जुबलेवर आचार संक मेळिल्लें एक बागस म्हणून एक फावटी आमी समेस्तांनी Monsignor बापांक आमच्या ताळयांच्या शिवारांनी घेवचें. मोगाचनो एका व्यक्तीच्या जिवनांत 40 वर्सांच विशिष्ट अनुभवाची तातूंनी ती धार्मिक बेजान करसिली तर ती भोव विशेष आशिर्वादाची. वय मोगाचनो आतां आमच्या मुखार आसा ती केक सादारणाची न्ही, ती फर्डिनांड बापाच्या जिणयेक पैणाची मोगाचें पीठ, बबडताचें इश्ट, सोडदोळेचें मीठ, पातयेचें प्लम, स्वस्तिकायेचें सांती बसून बोक्सणाच्या साखरेन तयार केली जिणयेक केक जावन आसा. जिणयेक कुकरांत निसकळपण आनी विलयीतपणाच्या 2 विसिलांनी 40 वर्सां हळटार उकडन आज हांगासर ती अर्धंबलिदानांत वाळिल्ले उड्या सवें देवाक ताणें भेटयल्या आनी सेवेच्या जिवितांत ती सजयल्या आसता रेक्टर बापाच्या हाती केक कातरूंक वेदेराच्या सर्वांनी संगतीक विनंती. देखूनच्या ह्या बहुभागी दिसा सबार दिसा जावन अभ्यास करन आमच्या Monsignor बाबाक उल्हासूंक एक सुमधूर उल्हासाचें गीत घेवन तुमच्या मुखार आमचे गायन मंडळीचे सगळे. Santo
तशेंच आमचे सगळे आसात माननीय पार्क रोनाल्ड मिरांदा पार्क फिरकस विकार आमच्या मुन्सिपल बापान उल्हास ते हांगासर येवन पावल्यात तांकां ह्या कार्याक येवकार मागता देव बरें मोगाचेलो सकाळी मी सगळ्यांना इंट्रोडक्शन आमी आयकलें आमच्या मोगाळ मोन्सिंजराची काणी आनी ताची जिणी एक विशेष लगभग 50 की 60 वर्सां आदली काणी डिग्री मुक्तिल्ल्या तरणाट्या फर्डिनांडाचे इश्ट येदोळूच चलयेच्या मोगार पडून मोग म्हळ्यार इतलो बरो मोग करून मन पुरोगी म्हूण सपणेतना हो बावडो मात्र आपलो फुडार चिंतून तुज्या हातान धरून मोजमा सम्या सलायची म्हूण गायतालो देखूनच तो देवाक मेसवलो त्याच वेळार सोम्यान ताका देखलो आनी आपणाच्या विसमाक नेमलो अशे पवित्र सभेक उर्बेस्त याजक लाभलो त्या उपरांत आनी फाटीं पळोवंक ना वैभवाच्यान ह्याच एप्रिलाच्या 16 तारखेर आपल्या 40 वर्सांच्या याजकी वर्सां जपयत आसतना विविध सेवेचे मुद्दे आपणावन हेरां खातीर जियेल्लो अपुर्बा येसू विकार आमचो रेक्टर तर तांच्या जिणेची वळख आनी तांच्या जिणेन तांणी जोडल्या अनुभवाची झळक आमच्या मुखार दवरून आनी तांच्या फुडल्या जिणेक बरें मागूंक एक विशेष याजक हांगासर पावल्यात आनी ते जावन आसात माननीय बाब विक्टर डिसोजा मोन्सिंजोर बापाचे संगाती क्लासमेट प्रस्तुत मोडंका फिरकस विकार आनी बंटवळ डिलरीचे टीम तर फादर आतां तुमकां अवकाश ह्या जुबलेवाच्या संस्थेच्या संदर्भात पयल्यान पयलें आमचे मदें हजर आशिल्ल्या गोडी बापानो आज जुबले आचरण करच्या भोवमानादीक विकार जनरल मोन्सिंजोर फर्डिनांड बापानो डीएससीचे चान्सलर फादर स्टीवन सहायक विकार फादर प्रदीप उपाध्यक्ष सिक्वेरा आनी मॅनेजमेंट एरजिन रेबेलो आनी आमचे जुबल्या घराचे भाव आसात क्लिफर्ड गोंजाल्वीस आनी सर आयोगाचे संचालकी कार्यदर्शी आनी सर मोगाचेलो आज उरतो दीस त्या देखून पयल्यान पयलें हांवें मोन्सिंजोर बापान माणिक जुबल्याचे उल्हास हांव पाठयतां ह्या संदर्भात ताचे मत्वी जिणेची काणी म्हणटात जिणे सदना असले हांवें तुमच्या मुखार दवरून तुका आपोवण दिल्या खातीर पयल्यान तांकां हांव उपकार भोवता गॉड लव्स द cheerful giver give it all you have got हस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोग आसो हस्त्या मुखार आसो खुशाली अनुभव आसो क्रियाळ मोवाळ मोगाळ मैपासी आनी विश्वासी इश्ट आमचो बाप मोन्सिंजोर फर्डिनांड माणिक उत्सव आचो हो संदर्भ त्या संदर्भात ताचे जल्माचे गणित अभ्यास करचे जाल्यार जल्मातनाच महादेवदूतांचे बेसान घेवन तो जल्मलो म्हणून कित्याक सप्टेंबराची 29 तारीख सामायिकल गाब्रियल राफाल महादेवदूतांचे परब आमी आचरण करता आनी त्या दीस 1950 आनी 5 इस्वेंत बाप कुत्ता प्रांत जल्मलो आनी देवादेव जॉन गोंजाल्वीस आनी देवादेव आंजेलिक रेबेलो हांचो दावें बाळ अकरेचे बाळ जावन ते जल्मले तांच्या कुटुंबान 6 जाण चले आनी 14 चलयो हांचे पैकी बाब फर्डिनांडाची व्हडली भयण एक धार्मीक भयण ती सिस्टर रोजलिंडा गोंजाल्वीस ती आतां आसामच्या एका कॉमेंटांत वडील जावन सेवा दिता
आणि आमच्या तांच्या कुटुंबांतलो भाव क्लिफर्ड तो कुंदापुरांत बसती करतलो आसा आनी तो भाव चेरोम तोय ताच्या कुटुंबांत सगळे आसा उरले सत्ता देवादेव जाल्यार तांकां आमी सश्टी पिशो मागता हे एक माया मोगाचें देवबिरांचे कुटुंबांत पदपडिनान जल्मल्लो आनी माया मोग जशें रूप तशें फळ तशें ह्या कुटुंबांत ह्या देव कुटुंबांत दोगां ह्या देवपणाक तांणी पाळो दिलो पदपडिनान आपले सगळे शिकाव कुंदापुरांत करता जाल्या उपरांत कुंदापुर भंडारकर कॉलेजींत BSc शिकाव ताणें संपलें आनी 1970 आनी 7 इसवेंत जयपूर सांत जोसेफ सेमिनारींत ते भरती जाले सुरवेरेच तांकां सेमिनारी आसतना व्हड व्हड जबाबदारी लाभल्यो 1985 इसवेंत 7 जाणां सांगाता एप्रिलाच्या 16 तारखेर मंगळूर मिलाग्रेस इगर्जेंत ह्या सारकी दिक्षा लाभल्ली दैवीक निर्माणे प्रॉविडेन्शियल म्हळ्यार आज ताणें हांगासर माणिक उत्सव आचरण करची मिलाग्रेस समर्पिल्ल्या इगर्जेंत देखून हे एक व्हडले भाग तांकां पावसला जाल्यार ते बरयेचे भक्त परिणाम रुजू जाता बाब बर्डिनान निर्वयशिल्ल्यो जबाबदाऱ्यो आनी सेवा दिल्ले संस्थे दिग्गजो व्हड लिस्ट आसा सुमार 2 पेज आसा त्या सगळे वाचून जाल्यार एक वर तरी जायचे तुमचे समुदायाचो दीस मस्तुराट आनी कितें प्रोग्राम आसात देखून मोठ्यान एक 10 मिनटां भितर म्हाका एक अवकाश दिला ते हांवें सांगूं देखून मोठ्या सांगचे ह्या जाग्यार दीक्षा जाल्ल्या तशें तांकां व्हडल्या पिरगेचेर म्हळ्यार कॉर्डेल आमच्या देशी व्हडली पिरगेज कुलशेखर कॉर्डेल पिरगेचेर ते 60 बिगार जावन ते आशिल्ले एका वर्सा भितर तांकां बिगार जावचे एक पाग मेळ्ळें कोंकणा पयसल्या मिसांतल्यान पिरगेचेर ते बिगार जाले त्या उपरांत एक वर्स जप वर्सां आंतोन आशिल्ल्यान 60 बिगार 60 डिरेक्टर जाले थंय आपले शिला वैद्य पिरगेचेर 4 वर्सां बिगार आनी त्या वेळार नवें ह्या जाग्याचे वस्तेर आनी हॉल इत्यादी ताणें बांदून बरेच लोकां ते जाल्ले ताका शिला बिदर मिसावाक 7 वर्सां ताणें बिदर मिसावांत करचिल्ली थंयसर सांत जोसेफ हायस्कुलाचो मुखेल मेस्त्री सेक्रेटरी कॅथलीक क्रायस्टन सोसायटी बिदर जावन तांकां 7 वर्सांच्या सेवे उपरांत ते पुत्तूर फिलोमेना हायस्कुलाचे मुखेल मेस्त्री जावन 3 वर्सां सेवा दिली त्या वेळार त्या हायस्कुलाचो गोल्डन जुबली ताणें आचरण केल्लो ताका मस्कत गवळीको ताणें 4 म्हयने सेवा दिल्या कॅनडांत 1.5 वर्स गवळीक सेवा दिल्या त्या उपरांत जयपूर सांत जोसेफ सेमिनारींत इंग्लीश प्राध्यापक जावन 1 वर्स ताणें सेवा दिली त्या उपरांत उजिरे सांत आंतोन पिरगेचेर बिगार जावन ते गेले थंयसर अनुग्रह इंग्लीश मिडियम हायस्कुलाचे मुखेल मेस्त्री त्या उपरांत अनुग्रह PU कॉलेजीचे प्रिंसिपल ते जाले आनी त्या वेळार तांणी PU कॉलेज बांदयले आनी थंयसर तांची सेवा जाल्या उपरांत मंगळूर लुड्स सेंट्रल स्कुलान 2 वर्सां प्रिंसिपल ते जावन आशिल्ले 2013 वर्स 15 वर्सां पर्यंत हांगासर मिलाग्रेस कॉलेजीचे PU कॉलेजीचे प्रिंसिपल ते जावन आशिल्ले 3 वर्सां ताणें थंय सेवा दिल्या आनी ताच्या उपरांत 3 वर्सां केम्पाण पिरगेजीचे बिगार केम्पाण हांगासर त्या पिरगेजीचे बिगार जावन ताणें सेवा दिल्या 2014 वर्सा उडपी DSCचे कॅथोलीक सभेचे अदपीक डिरेक्टर जावन ताणें सेवा दिली 2017 ते 23 पर्यंत पांगला पिरगेजीचे बिगार जावन भोव अपुरबायेची सेवा दिल्या 6 वर्सां ताणें सेवा दिली त्या वेळार पांगला पिरगेजीचो शतमानोत्सव आनी इंग्लीश माध्यम स्कुलाक बांदप असले जायती व्हडली नामनेची ताणें कारभारां चलयल्या आनी 2023 इसवेतान एप्रील 1 तारखेतान उडपी DSCचे बिगार जनरल जावन ते नेमक जाले ह्या जाग्याचो मित्र
आनी लोकां वगाड मुखेली फाटल्या 1 वर्सा जावन मिलार ह्या पिरमिसीचे विगार रेक्टर आनी विगार पाल अशे विविध रितीची सेवा ताणें दिल्या. कन्नडांत एक गाल आसा आडू मुट्टदा सोप्पिल्ला म्हणून. ते ह्या याजकाक ह्यो जबाबदारी निर्वहिसून कशें साध्य जालें ताका एक ल्हान सूत्र हांवें सांगचें जाल्यार PDDPL. ते 5 विशय हांवें सांगले. पयलें तांचे मागण्याचें बळ. तांकां ल्हानपण आसलें तें मागण्याचें बळ ताणें सेमिनारी आनी विविध सेवा दिवच्या जाग्यार सकाळीं तांचें मागणें आनी सांजेचें मागणें निरंतर भोव अपुरबायाच्या मोगान ताणें केलां. आनी दुसरें ह्या सकाळचे जिणी ताणें ह्या जाग्याक वचें म्हणून मोगान ही लव द प्रिस्टूड ह्या जाग्याचे ह्या जाग्यार असो मोग तांचें तें आसना. त्या देखून मागणें तांचें बळ. दुसरो विशय सांगचें जाल्यार डेडिकेशन. तांचें समर्पीत जिणी खंयसर ते गेले जाल्यार ताणें समर्पीत तरान भाव दिला. लोकांच्या बरेपणाची जायती येवजण ताणें हाती धरली. तिसरें डिवोशन. तांचें तें भक्त आसा, एक भक्तीपण आसा. मरियेचे ते भक्त. त्या देखून मरियेच्या ह्या मंदिरांत तांचो जुबल्यो आचरण करून तांकां भाव फाव जालें. चवथें डिसिप्लीन, शिस्त. एक मुखेल मेस्त्री जावन प्रिंसिपल जावन विविध इस्कॉलांनी सेवा दितना शिस्तेक ताणें महत्व दिवचें आनी वेळाक महत्व दिवचें. वेळ म्हळ्यार अमूल्य म्हणून ताणें भुरग्यांक शिकयता तांचे जिणेंत कितें पडलां. निमाणें लव मोग. हो मोग तांचे तें आसलें सकट शक्ती संपूर्ण आयकता. मोग तर ना जाल्यार सकट व्यर्थ. देखून तांच्या वावराचे ह्या सरपणाचे विसाव मोगान ताणें केलां. एक फावटी एक ह्या जागाक विसाव गांवाक वर्ग जाल्लो पळय. एका लिंगेचेर शर्माचो मोग आसलो आनी शर्मा सांगतना ताणें मस्त तयार केलो आनी बरो शर्मा दिवन तो ताणें आमचे गेले बरो शर्मा दिलो. पूण ते विसाव गांव थंयसर ट्रायबल्स आसतात तांकां मोरालिटी एवढी आसता. तरी पूण ते त्या ट्रायबल्स मुखेली ते मुखार इगर्जेन बसयलो. मिस्टर ताचे रिक्षा गेली ह्या जाग्यार म्हजो शर्मा कसो जालो ना बरो जालो फादर ना. खंयचे विशय तुका बरें लागलें. वांजेल आसलो म्हाका बरो वाटलो. ह्या मनशाक वांजेल बरोबर आसा. हो मनीस वांजेलाचो मोग करता ताका म्हजे शर्मा उदास आसा म्हणून संतोश जालो रे म्हाका. पूण ते विचारलें खंयचें वाक्य तुका बरें जालें वांजेलांतलें. वांजेलांतलें जो आमचो आत्याक 316 म्हणून 316. हो तुका वांजेलाचें उतर बरें करता सोगास आसा. कसलें तें उतर. ते उतर कितें इंग्ल्यार पावलें म्हाका 3 बायलो आनी 16 भुरगीं. 316 ते वांजेलाचें वाक्य म्हाका बरें लागलें म्हणून. आतां फादर फर्डिनांड ते सारकें कितें म्हळ्यार ते डिवायड म्हळ्यार 3 डिएसीएस. मंगळ डिएसीएस, गुलबर्गा डिएसीएस आनी उडपी डिएसीएस. हे 3 डिवायड म्हळ्यार ताचो तो मोग करता म्हणून बिकॉज सगळ्याक गेले कडेन ताणें मोग केला. 16 भुरगीं म्हळ्यार 16 संस्थांनी ताणें विविध रितींनी भाव दिला. मुखेलपण दिता जावं प्रिंसिपल जावं बरो डिरेक्टर विगार अशें जायत्या संस्थांनी ताणें 16 संस्थांनी 316 तुमी निवड आसतली. फर्डिनांड तुका आमी ह्या संदर्भार तुका असलें बरेपण बरेपण तुजें तें असलें बरेपण वापरता प्रत्येक तरान. हेरांचे कश्ट दूख आयकुपाचें देणें तांकां आसा. तांचे थंय सोश्टिकायेचें देणें आसा. तांचे थंय सट्टांक सुदारसूचें देणें आसा. ताचो शांत स्वभाव बुदवंताय जाणवाय भरलेले निर्धार आनी मैपासी पुरवणी सर्वांची मनां जिखता. त्या देखून हांगासर तो सत्याची मनां जिखला म्हळ्यार कांयच दुबाव ना. एक रेक्टर जावन विगार जावन विगारवार आनी आतां विगार जेवार जावन कल्याण परमात्म्यानी सगळ्या दिवसीन ती फामाद जाला. ह्या संदर्भी ताका लांबाव बरी भलायकी सुद्दां समाधान मिलाव मेळ मेळपाक देवाची घराळ आशिर्वाद आमी मागता. आतां एक सांगचें जाल्यार आतांचो पावसाळ्याचे मुकामळ आनी फादर फर्डिनांडाच्या मुकामळाक इल्लें फार पडटा. तुमी पळया पावसाळ्याच्या आतांच्या ताचे मुकामळ आनी मनसुजार फर्डिनांड बाबाचे मुकामळ ताचो आसलो सादारण काळ पडटा.
तर हाफसाईज जावंक जाय जाल्यार तांकां कार्तिक जावं देव पाव करचे म्हणून आमी मागता. तर ह्या माणिक चिंतवाचे रास्ता स्कूल लागून माणिक असले बाबरोत्सव जावं दी आनी बाबरोत्सव आसलो वज्रोत्सव जावं दी. वज्रोत्सव असले अमृतोत्सव आचरचे भाग तांकां पाव जावचे म्हणून जी तांचे तें आसलो मोग जिवी पर्यंत संतोष समाधानाचो जसो आशिर्वाद सगळें तांकां बरें मागता. तांकां आमी शुभाशय पाठयता. वंदन बापा मन्सियर परमेश्वर. विजनार वतनांनी मॉन्सिन्योर बापाची वळख आनी तांच्या जिणेची झलक आमच्या मुखार दवर. तांकां बरें मागिल्ल्या फादर विक्टर तुमकां देव बरें करूं. आतां आमी सर राखून आसली वेळगडी येवन पावल्या. मोगाच्यानो आज दोडतो संभ्रम आमकां आनी ह्या दोडते संभ्रमाचो दुसरो संभ्रम आमच्या मोगाळ विक्टर मॉन्सिन्योर बापांच्या ह्या जगपणाच्या माणिकोत्सवाक DSCC तर्फेन व्हडा मनान आनी संतोशान आमचे उडपी DSCCचे गवळीक बाप अधिकमान अधिक दोतोर जनरल आयझॅक लोबो बाबांनी आमच्या एव्हरशायनी उडपी DSCCचे विकार जगार कल्याणपूर वाराड्याचे विकारवार आनी तशेंच मिलार कॅथेड्रलाचे रेक्टर भोवमान अधिक मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस बापांक मान पटयचे म्हूण विनंती करता. वेदीर आसल्या सर सैर्यांनी सांगाती म्हूण विनंती करता. जर बापानी बसका स्वीकार करत असताना वेदीक सांगात येवंक आमी उलो करता. आमचो ज्युडिशियल फिगर भोवमान अधिक बाप रोशन डिसोजा दोतोर आसा देखून तांणी वेदीक येवची. आता फेरदेस आर्थिक मंडळीतर्फे सांगण्याने मुखार येवचे आनी मॉन्सिन्योर बापाक सन्मान करचो आसता. आता मोठ्या अभिमानान तांकां उल्हासून मिलार कॅथेड्रलाचे आर्थिक मंडळीचे संदेश तुमच्या मुखार. सर्व वाड्याच्या वाड्याकारांनी दयेन मुखार येवचे. मुखलो सन्मान तुमच्या का. दोन्ही कॉलेजच्या सिस्टरच्या सुपिरियर दयेन वेदीला येवची. गवळीक मंडळीच्या सर्व वाड्याकारांच्या तर्फे तांच्या गुरकारांनी दोन्ही कॉलेजच्या सिस्टरांनी मुखार येवचे. वाड्याच्या गुरकारांनी आणि वेगवेगळ्या सगळ्या आव्हानांच्या सैन्यांनी एक संघात दिवसो आणि एक वेळी काही सरावचे आमच्या विकार बापूल असून मानपत्र वाचता. आता आमचं मोठा असो सहाय्यक विकार नागरिक बाप अधिक काढलो असो. फिरगस कुटुंबाला पेंटिंगचे मानपत्र वाचून मुखार सरतात. आमचे क्रियात्मक उर्बेस फिरगस सहाय्यक विकार मुचिन
जुबले मानपत्र 40 वर्सांचो याजकी माणिकोत्सव अभिनंदन भोव मनादेक मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस पापानो आत्मो म्हजो सोम्याक नांव लागता देवाक म्हज्या कारो कापेन उल्लासता काळजां आमची संतोशान भरला मोनां आमची उल्लासान दलतात धन्य देवाक वर्णन वाकणटा याजक मॉन्सिन्योराक फावो केल्या देवाक दिनमस्ता मोगाळ भोव मनादेक मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस पापानो जेजू क्रिस्ताच्या ओवाळ मोगाक म्हणल्यो ध्येय घेवन पवित्र येवकरिस्तांतल्या जेजूतय विश्वास आनी भरवोसो दवरून मोनी मायेच्या मजतीचेर पातयो धैर्यान तुमी तुमचे 40 वर्सांचे याजकी जिवी जियोवन आज जुबलेवाच्या उंबरान आसात आज तुमच्या तोंडार तृप्तेचो अमृत आसो आनी काळजांत विसावाचो जिनोस पसरता आज आमचे दोळे मिटकता मोत झळकता तोंड उद्गारता उतरां उमाळटा काळीज उल्लासता आनी जीव शिरशिऱ्यान तरतरता संभ्रमूक तुमचो याजकी दिक्षेचो 40 वर्सांचो रुबी जुबलेव 40 वर्सां समोरच्या वखदां तुमच्या मुखामळार आनंदसो आनी तृप्तेचो हांसो घेवन अखंड यशस्वी आनी जैत आपणावन बोरया आनी विश्वासी साखरा म्हणलें बिरूद जेजू क्रिस्तांव आपणयला ह्या वखदां आमी मिलाची देव प्रसाद तुमकां शेते उखलता मान पगयता आनी गौरव पटयता आमच्या पोमनादेक फर्डिनांड बापान कुंदार परमळ्या सबित गांवांत 1955 इस्वीत एप्रिल 4 तारखेर देवोत कुटुंबांतल्या आवय अंजलिना आनी बापय जॉन हांचो मोगाचो पूत जावन तुमी जल्मल्या तुमचे शिकप MA इन इंग्लीश BSc BA संपवून क्रिस्ती धर्मसभेत एक्लेसियास्टिकल स्टडीज फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी आपणावन गवळ्या सारकी उद्देग शिक्षक तुमी जाल्यात याजक बापानो तुमची सेवा विविध फिरगजांनी जायती वर्ती आनी संपूर्ण अवधेक पुरती विविध नावालां तुमची कीर्ती उंचायेक पावला तुमची शाती विविध शिक्षण संस्थांनी वावरून अगणित विद्यार्थी उंचले भविष्य रूपीत केले वर्तेपण तुमचे मणियारपणाच्या सुरवेर सहाय्यक याजक जावन 1 वर्साची सेवा कुशेकरा वर्णन आसात कोंकणा म्हणल्यार त्या हळडेक पावोन 1 वर्सा भितर बिगराचो स्थान घेवन फिरगजीचें सुताण हाती घेतिल्लें तुमकां दुबळ्यात आशिल्लो मोग वर्तो देखून तक्षण तुमकां सांत आंतोन दुबळ्या धाकट्यांचो आसरो जेतो हाचे दिरोकर जावन नमी आयल्या तुमची शाती ही जायती वर्ती हे गांवांत घेवन वडिलांनी तुमकां धाडलें बैंदुराक जावं बिगार एका व्हडल्या फिरगजेर संमत तुमी दिली मस्तक तुमी आटयली अशें गूढ लक्ष दिवन बांदलें नवें वस्तेघर आनी सभाभवन जेजूची खुशी आनी मांडवळ वर्ती ताचो वांटो आमच्यो वांटोळी दुबळ्या गांवांत धाडलें भरवशा पावलां तुमी काडलीं संतोशान मिसांव सुवात बिगाराक सेवा दिवन वर्ती ख्याग कर वर्तो मुखेल प्रिंसिपल आनी बिगार जाल्या तितले मात्र न्ही सांजुजे इस्कोलार जाल्यार मुखेल मेस्त्री आनी संचालक मुखेल अधीक्षक जाल्यार जीवन ज्योती आनी जीवन प्रकाश हॉस्टेलार सांत पावला परी बिदर मिसावांत फुडें सर सांत जॉन मेरी वियानी परी जेजूच्या पवित्र काळजाच्या पिळगेचेर याजक जावन आनी DSSच्या इस्कोलाचे कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या पाटी परतल्यात पुत्तुराक जावन प्रिंसिपल त्या वखदां सांत फिलोमिना कॉलेजीचो पंगडालो जितलेबी तुमी आचरण केलो गल्फ राष्ट्रांत पावल्यात मस्को शहरांत असोसिएट पास्टर जावन फिरगज क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडल्यात आनी क्रिस्तांव परगटून धार्मीक सेवा दिल्यात कॅनडाक उपल्यात आदारी फिरगज सलयणार जाल्यात सांजुजेची सेमिनरी चेप्पू मंगळूर हांगासर 1 वर्साक इंग्लीश प्रोफेसर जावन वावुरल्या त्या नंतर आयल्यात उजिरे फिरगज विभाग जावन 6 वर्सां फुडल्या 2 वर्सां प्रांशुपाल जाल्यार लुक्स सेंट्रल स्कूल बिजे फिरगज इस्कोलांत अशें आमच्या समिलार मायच्या कॉलेजींत प्रांशुपाल आनी सेजरच्या केम्मन फिरगजेन फिरगज विभाग जावन दोट्टो वाव सांगता सांबाळून व्हेल्यात तुमची काळजादेर शाती आनी ख्याती पळोवन
गवळी बापांनी तुमकां नवी आदले मॉन्सिंजॉन म्हणजे मालकाडो जाणटो विकार जराल जावन उरपी येसदे देवाच्या वाटो आनी चिंतना विचित्र आनी विशिश्ट म्हणजे तुमकां येसची श्रेष्ठ जबाबदारी आसा तरी सर्तीक कल्याणपूर वाड्याची खबरदारी आनी मिलार कथेची मिसांव सुकाण बिगारमार आनी रक्कट जावन पेद्रूक जेजून दिल्ले परी चावी दिल्ले परी तुमकांय बिगी जबाबदारेच्यो चावी समर्पली कथेची हात बार घेतले उपरांत तुमी सुरवात केलो आनी सुपण केलो हांव पब्लिकेक फावो आम्हा फिरगसकारांक तुमी मार्गदर्शन आनी पाठिंबो दिवन आसात आमकां येसुंतल्या सर याजकांक जगपी सलामात आनी फुडलो दिसपाव दिवन गवळी बापाच्या मावलाक आदारी आनी बरगुशाचो तेंको जावन आसा शुभवार्तेंतल्या गवळ्या परी आपल्या शेळ्यांक सोदून वेचत आसले आधुनीक गवळी तुमी मोगाळ बिगार जराल बापानो अभिमान आमकां भोगता काळजा मना उल्हासान गायता तुमी ह्या सगळ्यांचे आनी भावार्थी गरजेचे आदारी सुपण जावन तुमचे मिसांव संवसारी धन्य देवाक जावन महिमा वंदन माणिकोत्सव संदर्भी तुमकां अभिनंदन सदांच जया सुवार्थेचे व्हडलें सदन ह्या सारकी जिणेक लागून तुमकां समाधान संभ्रम आनी उल्हास करपी येसजीत संतोष आनी आनंद स दल दिवपाचे तुमी मोगाळ मैत्वासी ह्या सद्गुरबेस शापित तुमी मायेक मिलार मायेच्या पासले विश्वासी तुमी सोन्याच्या मणियारपणाचे सेवेन भागी ह्या सारकी माणिकोत्सव अभिनंदन आनी उल्हास हो मानादीक मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वेस बापानो तुमकां आज मुल्तोस आनोस मॉन्सिन्योरे शुभाशय आनी अभिनंदन पाठयतात फिरगस सहायक यासर फिरगस गवळीक मंडळी आनी देवप्रसा मिलार कथेचर कल्याणपूर मानपत्र वाचून आम्हा सर्वांची भोगणं सांगत आगाल बिगार बापांक उल्हासिल्ल्या आमच्या सहायक बिगार बापांक मानदेवी बाब प्रदीप कर्णोजा तुमकां देव बरें करूं सर्व फिरगजे तर्फे आमी आमच्यो ताळयो सांगत घालया आनी देवाक मेळत घालया एक उर्बेस एक भागेभाव एक खरो आनी बरो गवळी आमकां फादर फर्डिनांडा मुखार फावो केल्या खातीर हांगासर बाजाराचे फादर फर्डिनांडाचे दोन सांगाती पाद्राप आसात येदोळसू भलायकी मागिल्ले बरें मागिल्ले फादर विक्टर डिसोजा आनी रेव्हरंड फादर बेजिल वास ते मुगान हांगासर आयल्या तांच्या सर्व संघाते तर्फे ते आता आमच्या मोगाळ बिगार बापांक उल्हासीत जाले मुख्य सन्मान करून वतात फादर फर्डिनांडाची कुंदापूरची खूप मनारा देखर तुम्ही वेदिकेर येवचे मुख्य कार्य तुम्ही सोडून वचचे Family and friends are two of the greatest facilitators of happiness, म्हणतात जॉन सी मॅक्सवेल. कुटुंब जावन आसा देव पावण्याचे पडणे आनी थंयसर सदांच आसता कुटुंबांतल्या धार्मिका पासून हुस्को आनी खणकांतले मागणे. एक उर्बेवन मोगाळ मागण्याचो शादी होवन त्या जाता पवित्र सभेक दिल्ल्या हेक्टर बाबांच्या कुंदापूरच्या कुटुंबादाराचो मनपूर्वक उपकार बावडून आभार मानता आनी मॉन्सिन्योर बापाच्या कुंदापूरच्या कुटुंबादारांनी तांकां उल्हासून आनी तांची बेसांव मागून अवकाश दिता. आमी सर्वांनी ताळयो पेटून कुटुंबादाराचो आभार मानचो आनी तांकां देव बरें करूं म्हणचें. पात्रक समिती सगळी सर्ती कार्यक्रमात आमकां बरें क्लास देवा कल्याणकाच्या न्यायाधीशाच्या जिवेला बसोवन दोगांच्यानो येदोळपणान आमच्या मोगाळ मॉन्सिन्योर बापाक उल्हास पाठोवन सन्मान केल्ल्या उडपी देशच्या गवळे बाबांक आर्थिक मंडळी
फिरकस कुटाम आणि कुटुंबाला सांगता तांच्या सांगता आजाराच्या सांगती पात्रपा देव बरे करू. आता फिरगजीच्या समुदायाची सवंता आमच्या फिरगजीच्या ऑलवेज ॲक्टिव्ह आयसीवायएम सगळ्यांनी मांडून म्हणल्या पॅरिश ऑलिम्पिक्स तसेच भूकलम स्पर्धांत जिखल्यांक इनामां मांडल्या. स्पर्धांत जिखल्यांनी वेदी घेऊन तयार रावचें तशेंच वाड्या वार चलयल्या स्पर्धांत जिखल्यांक वाड्या पंगडांत रावन दोगांनी येवन इनामां स्वीकार करचें म्हणून विनंती. जिखल्यांची नांवां वाचूंक हांव मुखार आपयतां फिरकस भारतीय कॅथोलिक युवा संचलनाचे अध्यक्षे एनिया रूथ मेनेजेस. ही इनामां आयसो जुटलंगा भोवमनादी मोन्सिन्यर फर्डिनांड गोन्साल्वीस बापांनी दिवचें म्हणून विनंती. भुरग्यांच्या खेळांत जिखल्यांची नांवां ह्या बरी आसतात. दरातून भुरग्यांनी वेळ विपाडी नासतना वेगवेगळी येवन तांची इनामां घेवन हांव विनंती करता. क्लास फर्स्ट टू थर्ड पासिंग द बलून मेलेक रेगो संतेकट्टे बी. सेकंड प्लेस जॅरेट लुईस कल्याणपूर बी. ಹುಲ್ಲಾಗು ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಮನೆಗೆ ಮಲ್ಲಿಗೆಯಾಗು ಕಲ್ಲಾದು ಕಷ್ಟಗಳ ಮಳೆಯ ಬಿಡಿಸುರಿಯೇ ಬೆಲ್ಲ ಸಕ್ಕರೆಯಾಗು ನಿನ್ನ ದುರ್ಬರಲಿಂಗೆ ಎಲ್ಲರೊಳಗೊಂದಾಗು ಮಂಕುತಿಮ್ಮ ಮುಂಡಾಟಿ ಬೀಜಿ ಓಯ್ ಮಗಜನು
हेंच जावन आसा सेक्रेटरी आमच्या रेक्टर बाबाची तशें म्हळ्यार शुभवर्तेन उलोविल्ल्या प्रकार सर्व सवे सर्व जावन परित्वेची जे विसांव जेजून दिल्लें जेसां पावलून जारी केलें तें आमच्या विकार जनरलांक प्रेरण दिल्लें 40 वर्सांचो तांच्या जिवी अनुभवाची पोटली बोड आसा तरी तांची देणगी अमोलीक जावन आसा आतां ते आपले बोगण सवे आमच्या विकार मोगाच्यानो वरती दादोसकाय आज समुदाय दिवस खातेदाराचो म्हणजे मेळा खातेदाराचो आनी सांगाता देवान प्रत्येक जावन एक अवकाश करून दिलो म्हणजे 40 वर्सांचो व ह्या जागी माणिको सोसायटी करो ह्या संदर्भार वरत्यो अभिमान बघता तुमचे सगळे उलोवंक आनी तुमचे सगळी थोडे म्हणजे अनुभव आमकां वांटून घेवप हांव चिंता येदोळोच वेळ सुमार जाल्ल्यान ते जाता तितलें मोठे करता आनी सगळ्या फुडार दवरात तुजे सदांच धन्यवाद तुमकां आसात आनी विशेश जावन तुमी केल्ले बरे फुडार करता आनी त्या तुमच्या महाराजच्या पांयांत दवरता आनी विशेश जावन ह्या मेला खातेदारांत तुमी सांगाता समुदाय दिवस आचरण करता आसतना दादोसकांच्या उतरां उलोवचें ठरयलें मोगाळ गवळी बापानो ह्या जगभवानो धार्मीक भाव भयणीनो म्हज्या कुटुंबाच्या सांग्यानो आनी मेला खातेदाराच्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो भुरग्यांनो तुमकां सर्वांक म्हजें वंदन पयल्यान पयलें तुमकां समुदाय दिसाचे रास रास उल्हास हांव पाठयता मिलाद माय तुमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांक आनी बरो म्हूण मागता आज तुमच्या वाड्याचो एकवट वाड्याचे चडवेडकेंत तुमी कळिल्लो तो बरो पात्र आनी तुमच्या जिवेचें बळ कितलें म्हणलें तुमी दाखयलां सर बिगतकारां मंदिरां वाड्याच्या गुरकारां बागेंतल्या वाड्याकारां म्हजें अभिनंदन आनी तुमकां उल्हास जोरान ताळयो थोड्या वाड्याचे कार्यक्रम जाले उपरांत थोड्या वाड्याचे आसा ते हांव पळयता उपरांत आमच्या कितें सुमार आमचो वेळ सुंदर सुद्दां ते आसा कित्याक कार्यक्रमाक अशेंच हर एक मिनिटान चडल्यान इल्लेशें कस सद्या जशें जाल्ल्यान पूण हे सगळे कार्यक्रम हांव घरा पळयतालो पूण उडास दवरात तुमी वाड्याकारां सांगाता मेळ्ळी संतोश तुमच्या समुदायाचो हांव एक सांगप म्हज्या ह्या दीक्षेचो माणिक कसो तुमी अरेंज केल्ल्यान हांव तुमकां सदांच रणी हांगासर रेक्टर जावन सेवा दितना तुमी म्हाका भोव बरो सहकार प्रोत्साहन दिल्लो आनी आमच्या गोवे बापाच्या थोड्या जिवल्या वेळी तुमच्या मदल्या सवारांनी बरी सेवा दिल्या आत्मीक कुमक दिल्या प्रत्येक जावन त्या दिसा रुचीक जेवण दिवंक गरिश्ठ डोनेशन आमच्या गोवे बापाच्या संभ्रमाक दिल्ले तुका सर्व अभिनंदन आनी उल्हास मोगाच्यान आज हांव आपलो याद केल्ल्या धन्यवाद कार्यक्रम पाठयता मोरयेच्या कुमकेक हांव सदांच आभारी म्हज्या मान फिकिरीची पात्र रोजार माय आनी देशची पात्र विराट माय ही म्हाका मोगाची तांकां म्हजो मान बागयता कलकत्ताची माधव तेरेसा म्हाका आदर्श तिचे क्रिस्तीची वेगवेगळ्याचे सगळ्यान भरलें म्हाका तें चड मोगाचें जाल्लें म्हज्या 40 वर्सांचे यादगी जिवितांत तेका विस्वांनी निरंतर प्रोत्साहन आनी उत्तेजीत केला देवा बेंक्रिस्ट बाजील सोद बिस्पू लुईस पॉल सोद आनी बिस्पू जेराडाय जगलोबो आनी आमकां म्हाका प्रोत्साहन आनी उत्तेजन दिल्ल्यान आज कितेंय हांवें हांगासर जेवण केलें जाल्यार सेवा दिली जाल्यार तांचें मार्गदर्शन ताणें म्हाका बरें मार्गदर्शन दिलां जगांनी म्हाका तांच्या हातीरेन काम केलां कॉन्फिडन्सान काम केल्लें तें सांगूंक मस्त अभिमान भोगता 40 वर्सांच्या वतीन म्हाका ट्रॅव्हल शूट म्हणलें आसा सवारांत समस्ये आसल्या पिकजांनी म्हाका धाडिल्लें
मोटव्याने सांगचें जाल्यार पळया तुमी पयलीं अमुलशेकर टप्प कोंकणाचेर घर पडलें आनी थंय वचून पडलें आनी एका वर्सा कितें सांग तुमच्या आसऱ्याक सायज किलोमीटर जावन गेलो तितल्या भितर आनी एक वर्सा पयलीं व्हडली बिरगज थंय पडलें आनी उपरांत परत आमकां बिदेर आमकां हेकासाची गरज आसली परत थंय गेलो थंय गेल्ल्या वेळार समाज जबाबदारी घेतल्यो पूण 7 वर्सांनी मुखार वचूंक आसलो पण तितल्या भितर हांगा अविभाजीत मंगळूर देश तोवड सेंट फिलोमिना कॉलेज इस्का कोटलें आसलें ताका मुखेल मेस्तान आपयलें तितलेंच न्ही उपरांत संग्रेजचो प्रोफेसर जावन फाटीं येयल्या उरलें मड्यांच्या भुरग्याचेर म्हाका विगार केल्लो तितल्या भितर 3 दिसांनी परत आलोयशेसान म्हाका आपयलें तुजी गरज आसा गुजरे त्या गुजरेचो उजो पालून तें वसाचें म्हणलें आजून एवढें आसा थंय वचून 6 वर्सां काडलें तितल्या भितर लूट सेंट्रल स्कुलांत थंय गरजेचो याजक प्रिंसिपल जायचे आसलो आनी परत थंय पावलो आनी तितलें जालें हांगा उर्बे देशी जाता आसतना हांगा मिलाग्रिस पी यू कॉलेजीक गरज आसलें वेस्पूरचें म्हाका आपयलें म्हणून आयलें ताच्या उपरांत चड गरज आमच्या उर्बे देशीक बांगला शक्करपुरा गेलो आनी येता आसतना उपरांत आमच्या मोगा गोळी बाबान विशेष तुजे पातळी करून याजकांच्या प्रत्येक प्रोत्साहन म्हणल्या तरी हांगा विगार चलता पावून ही सर सेवा दिली जाल्यार एका तरेचे ट्रबल शूटर पर्याय सोदूंक म्हाका धाडले बरें म्हाका बक्षीस देवा हांगा अर्गान दिवचें मोगाचें आज ह्या तेगी वेस्पांक हांव मान मागयतां आनी तांचें मार्गदर्शन तांची सलाह आनी देवाची खुशी तांच्या मुखांतल्यान पळयल्ली आसा आनी त्या देखून हांगासर ह्या भुरग्याचेर तुमची सेवा करूंक म्हाका साथ जाला ह्या वेळार तेगी वेस्पांक मागपाक येत आसतना ह्या वेळार विशेश जावन हांवें म्हणांसे ह्या मिलाल कॅथेड्रलांत तुमचे सांगात येवंक आनी हांगासर भुरग्यांचो समुदायाचो दीस वेगान करूंक पडलो आज तुमी भुरगे समुदायाचो दीस म्हणजे याद दिसाचो माणिकोत्सव हो संदर्भान करता तुमचो एकवट आनी टीम स्पिरीट आनी पवित्र सभेचे चटुवटीके तुमची उर्बा पळोवन म्हाका संतोश ह्या सगळ्या थोड्या संभ्रमाक चड वाव उरलेले वाड्याचे गुरकार 15 वाड्याचे गुरकार फिरकत आर्थिक मंडळी फिरकत गवळी मंडळीचे सांगे विशेष सेवा दिल्या फिरकत गवळी मंडळ उपाध्यक्ष मानेस मेलविन सिक्वेरा फिरकत गवळी मंडळ कार्याचे मानेस सिंग एवजेंडा बेल्लो आनी आयोगाचे संयोजक मानेस सिंग प्रेमालबेन हांचो हांव काळजात अनुकार भावता आनी गवळी बाबांनी तांकां शाल करून तांकां सन्मान करून सर म्हाका उपकार गरज संतोष भोगता पूण सप्तकी जायना तुमचे प्रतिनिधी तांकां आतां हे वर्त्या कार्याक पावोडियाक आनी मुखेलपण घेतल्याक तांकां आभार मानता अभिनंदन पाठीत असताना आमुंदर्शीना गायनाच्या आमच्या समुदायाच्या जुबिलेच्या दिसाची चड जबाबदारी आमच्या साहेब या प्रदीप मेळ्ळी लागल्या 3 महिन्यांत आमची जागृत समिती कोर कमिटी गुरुद्वारा समाजा घेऊन बरी व्यवस्था केल्या आज सगळे कार्य आपण जाले संभ्रमानं आता वजे गांडला या संदर्भात प्रदीप कडे जोरात दिल्या देव बरें तुमकां सुलयता उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचे संयोजक आनी माननीय बाब प्रदीप कडे
मुदर्शिता गार्डनच्या अध्यक्ष ज्योती लुईस कार्यदर्शी क्लॅरिस त्यांच्या मुखेलपणात विसर गीता समुद्र तळ्यात गायली आणि अंगसर मधुर तळ्यात प्रार्थना गीत गायले उल्हास गीत गायले ताका देव बरें करूं हांगासर कार्य सोपयल्या चान्सलर भोवमानादी स्टीवन डिसोजा ज्युडिशियल विंग भोवमानादी जोशे डिसोजा आणि सर ह्या जगाक हांव देव बरें करूं म्हणटा विसर वेळेक बरो सन्मान दिल्लो पयशेल्या वचून गेलो आजलो मिलान फिरगेजीचो सहाय्यक बापू हाका टिकलो आसतना तो सहाय्यक जावन आशिल्लो सांगाता म्हजो संगाती फादर विक्टर डिसोजा ताणें बरें मागिल्लें आसा तांचो एक देव बरें करूं म्हणटा आनी आज तुम्ही पळयता जायती बॅनरां फुलां हांचे सकयल उदयवाणीत विशेष थंयसर कवरेज फर्नांडीस ग्रुपान केल्या प्रमुख वाटेर बॅनर्स घाल्यात उदयवाणी न्यूजपेपरात सुभाष पाटील या मानेस विल्स आनी लीना फर्नांडीस तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बेगरकरांच्या आणि म्हज्या आपल्या फाळुंगेन आयिल्ल्या सर सिस्टरांचो सैऱ्यान उपकार करता म्हजें देवपणे देवाक आयिल्लें पूण तें फुलोवंक कागांनी म्हज्या कुटुंबाचें सादें आनी हांगासर प्रत्येक जावन म्हजो भाव क्लिफर्ड फर्नांडीस क्लिफर्ड गोंजाल्वीस हांगासर तेणे मुखार घेता सांगाता म्हजे नेव्यू नीस आनी मोगाचे सकयल आयल्या तांकां सप्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा उपकार करता माध्यम इश्टांचो हांगासर माध्यमाचे सभासद आसात आमच्या मिलान कालिदासाचे भक्तीक आनी सांस्कृतीक कार्य टीव्हीचेर आनी यूट्यूबाचेर सगळ्यांनी प्रसार करतात डिवायन वर्ल्ड कॅमन.com कविना फर्नांडीस वेबसायटीचो इन्चार्ज अश्विन हांगासर देव बरें करूं म्हणटा हे कार्य आसा केल्या सर बिरकतकारांचो आमच्या सिस्टरांचो युवजनांचो ICU आनी YCS तांच्या आमच्या भुरग्यांचो काळ जाता उपकार करता समेस्तां देव बरें करूं समुदायाचे दिसाचे राष्ट्र सुल्लास तुमकां मिलान मायाच्या बेसांत देव बरें करूं आयच्या ग्राहकी दिसा आपल्या कर्ज गुणायची भोगणां आमच्या सगळीं वांटून घेतल्या आनी आमचो वावर आपल्या मतींत दवरून भोगान आमकां सन्मान करून देव बरें करूं म्हणल्या हो मनात एक कोणसुचेर बापाक देव बरें करूं आता हांव विनंती करता आमच्या आयच्या व्हडल्या संभ्रमाच्या कार्यक्रमाचो अध्यक्ष स्थान घेतल्या गौडीक आयोगाचो तांडेली आमचो मोगाळ गौडीबाग अदीक मनादीक दोतोर शेराड डायस क्लब बापानो तुमी आमच्या कोणसुचेर बापाक उल्हासून दोन रावलोच्या आमचो जुबिलेयो गार अदीक मनादीक monsignor Ferdinand Gonçalves Papano तशेंच चान्सलर बाप आदले आनी आतांचे बाप स्टीवन डिसोजा बाप रोशन डिसोजा पिरगजेचो सहायक यासक बाप प्रदीप कार्डोसा उपाध्यक्ष कार्यदर्शी तशेंच क्वीज आयोगाचे संयोजकी पत्रकाच्या कुटुंबादारांनो तशेंच धार्मीक भयणींनो हजर आशिल्ल्या सर्व कॅथेड्रलाच्या किर्गिस्तानांनो दिसाळी की आज आमकां सुलेस्तान दोडत्या संभ्रमाचो दीस एक आमच्या पिरगजेचो विगार रेक्टर तशेंच DSCचो विगारचेर monsignor Ferdinand Gonçalves हांच्या व्यासगी जिणेचो मानिकोत्सव आज आमी समरता संगतास मिलान फिरगस समुदायाचो दीस वरत्या दाबाच्या आचरण करच्या वखदाक ह्या दोडत्या संभ्रमाचे रास रास उल्हास हांव तुमकां पटयता बाप प्रदीपान म्हजे कडेन आयचे कार्यक्रम दाखयले आनी म्हणालो हे सगळे कार्यक्रम एका वराचेर सोंपता उपरांत जेवण म्हणा
हांवें कार्याक पळोवन आपल्या तुका सांगलें 2 वरांचेर जेवण दिल्यार तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितें सांगलें एक नांवाड एक बरें नारे कॅथरीन क्यू आपल्या प्रितीच्या बापा म्हणल्या बुकांत ह्या सगळ्या विशयांत कशें बरयता. एक ह्या सग जावन आसा देवाचो मनीस, देवाच्या मोगाक तो पात्र जाल्लो. तो जावन आसा लोकाचो मनीस, देखून लोकाच्या मोगाक पात्र जाल्लो. तो सगळ्याच्या सत्रे मुखार चलता, ताच्या सावळेन तो वाडटा. ह्या संवसारांत देवा नंतर ह्या सगळ्या श्रेष्ठ व्यक्ती दुसरो ना. हांगासर 2 सत्ती आमकां आयकोंक मेळ्ळ्यो. ह्या सग देवाचो मनीस. इदळसो मॉन्सिन्योरा विशयांत जायते तुमी आयकलां. कुटुंबा विशयांत ताणें सेवा दिल्ल्या संस्थे वा पिरगेचे विशयांत हांव उलोवंक वचना. पूण तांचे ते हांवें पळयल्लो पयलो गूण जावन आसा ते जावन आसा देवाचे मनीस, म्हळ्यार मागण्याचे मनीस. कसलेंय कार्यक्रम आसूं दी, कितेंय संभ्रम आसूं दी, तांची पयली आद्यता मागण्या जिवितात. जावं सकाळी जावं सांजेर जावं ते कवी सभेचे मागणे, देवाच्या उतराचो नियाळ आनी ताचेर ध्यान, दिसपट्टे येवकरिस्ताचें बलिदान, पावत आसतना कवी सक्रामेंताचें आराधन, मरयेचें तें मताचें उक्तीपण हें कळिल्लें व्यक्ती न्हय ते. आनी त्या देखून आज आमी दर्या देवाक अर्गां दिता, कित्याक असलो एक मागण्याचो याजक ताणें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. दुसरें ते जावन आसात मनशाचो भोग करचे. हे दोन सुतले पळयलें तांच्या सांगात्यांनी सांगलें मोरू आनी हाली मोरू म्हणून. मोरू म्हळ्यार 3 दीस हेजेर वावर केला म्हणून. त्या म्हळ्यार संस्थांनी ताणें सेवा केल्या म्हणून. आमच्याच दीस चिंते ताणें 4 पिरगसांनी सेवा दिल्ली आसा. बांयदूर, केम्मान, पांगळा आनी आतां प्रस्तूर हांगासर कॅथेड्रल. ह्या 4 पिरगेचो लोक आजुनूय तांचो उगडास करता, मानान तांकां लेखता. कित्याक थंयसर क्रिस्त सारको बरो भोगडी जावन लोकांच्या गरजांक ते पावल्यात. लोकांच्या बरेपणा खातीर आपली जिणी तांणी सरयल्या. आपणाचें म्हणलें लेखी नासतना सदांच लोकां पासून ते आपली सेवा दिवन आयल्यात. आनी त्या देखून आजुनूय ते लोकांच्या काळजांनी जिवंत आसात. तो मोग लोक तांचे ते आजुनूय व्यक्त करत आसा. आनी त्या देखून दुसरो शेवट जावन आसा ते खंयसर गेल्यार तांणी त्याच क्रिस्ताच्या ओवाळ मोगान आनी एक क्रिस्त कशें वा त्या क्रिस्ताक कितें प्रतिरूप जावंक तांणी प्रयत्न केला तांच्या सेवेद्वारे बऱ्या मना बरेपाक. तिसरो एक शेगून आसा तांचो तांणी म्हाका तो उल्लेख केलो. म्हाका तो बरो कळीत आसा. 40 वर्सांच्या जिणेंत सदांच तुमकां भक्त आसा धाकटो पत्राकार 4 वर्सां. मागीर पिरगेचें केल्यार पयलें 7 वर्सां आसलीं, आतां 6 वर्सां. पूण तांणी एक गोश्ट 13 संस्थेनी सेवा दिल्या. अर्थ कितें गे म्हळ्यार खंयसर समस्या आसले, खंयसर कश्ट आसले आनी तसल्या सुवात्यांनी बिशप देवादेव बागेरसो थंय जावन हांव पर्यांती तंत्र पाडून लायला. कित्याक म्हळ्यार भोव समाधानी मनीस ते.
लोकांक बरेंकन आयक जाता बोर तोडी उतरां सट्ट उलोवंक वचना आनी लोकांक समजोवंक ते शकतात देखून ताणें सांगलें काही पडे ट्रबल्स आसले ते म्हाका धाडले ना आनी असत हांव ते देखून जर तर हांगा हे पावल्यार हांगा ट्रबल आसले म्हणून न्ही ट्रबल म्हाका जाल्ले कितले म्हळ्यार अवचित बाप बरें देवा दिवचालो कातेद्राले कोणाक दिवची गे म्हणून म्हाका इल्लें आदार जाय म्हणून तांकां हांवें बिगार केल्ले आनी इल्लेशें म्हज्या वावरांत तांकां इल्लो वांटो दिवन कशें DSCची सेवा करूंक तांकां आपोवन मेळ्ळें पूण हांगासर अवचित पदऱ्याक देवा दिवचेल्ले म्हळ्यार कोणाक काडचें गे म्हणून आनी तोड पयलें म्हज्या मतींत आयिल्लें फर्डिनांड गोन्साल्वीस कित्याक म्हळ्यार बिशप बाजेलाच्या वेळार पावन उपरांत बाब एलोशियस ताका बिस्लेपाचें म्हाका खूब दुख आसलें देखून तांचे कडेन विचारलें फादर ह्या जाग्यार पावत त्या व्यक्तीक तुमी मात आनी देखून तुमी तो स्विकार करचे थंयसर आनी हांगासर विद्या संस्थे आसात ताची मायेक आसले तुमी मात करना आनी देखून मोगाचें न्हू तांचेत आमी म्हणयत आपत्काल बंद म्हळ्यार तुमचे आमचे विगार केला खंयसरी खंयच्या विसायतांनी विचारल्यारय नांव म्हणलें ना देवाचेर विस्वास दवरून वडिलांच्या कुशेक घालतीमान घालून ते गेल्यात मात्र न्ही तरीये कडेन काही पडे इल्लेशे समस्या आसले समाधान हाडूंक आनी थंयसर परत एक पिरगस कुटुंबां बांदून हाडून ते सकल्याक वो जावन आसा ताचो तिसरो गुण चवथें हांवें संगीत हांगासर तारी 1 वर्स जावन येवन येदोळस तुमकां म्हज्या सर तांची वळख आसा पूण भोव आपुरबायाची सेवा 2 हुद्दे ते सांबाळून आसा आजुनूय ते बिगार जनरल जावन आसा DSCचे हप्त्या मदें पावत आसतना ते DSCच्या दफ्तरांत येवन थंयसर सेवा दितात खंयचें गरजेचें काम आसतना ते थोडे काम हांव तांकां दिता आनी कशें DSCची ती सेवा तशेंच पिरगेच्या लोकांची सेवा केन्नाय ते लोकांक मेळटा म्हळ्यार हांगासर आसतात थंय वेची संवय तांकां ना तशें येदोळस ते लोकां मोगाळ जाल्यार ह्या संदर्भार ताणें दिल्ल्या सेवेक हांव वाखणटा 40 वर्सां देवाच्या सेवेंत ते विस्वास लावल्यार तांच्या आपोवण्यांत तिरसांत ताणें पाडल्या आनी एक देखी बरीत यासक जावन हेरांक ते प्रत्येक जावन हे यासकांक एक मार्गदर्शक जावन पावल्यात ह्या संदर्भार हांव प्रत्येक तरान परत तांकां उल्हास दिता देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांचेर हांव मागतां फुडें कितके वर्सां ते सुमयेच्या हातांत पूण हांगासर खंडेसांव तांची सेवा ते मंदर करतले ह्या संदर्भार तांकां देवाच्या बेसावा सवय व्हड भलायकी आमी मागता हांवें सांगलें असलें बरें यासक देवान आमकां फोव केल्ल्या खातीर आनी ताचे बरें पात साहित्य बरेंपण हरएका पिरगेच्यांनी संस्थांनी लोकांक तशे विद्यार्थी लाभले पासून आनी ह्या संदर्भात तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आज तुमच्या पिरगस विगारांतय रेक्टर बापांतय तुमचो मोग तुमी दाखयला भोव आपुरबायेन तें सगळें कार्य तुमी मान काडला ह्या जगांत तुमच्या मोगाची गरज आसा मागण्याची गरज आसा आनी देखून फाटल्या वर्सांनी अवचित तांकां पावल्या वेळार संतोशान तुमी ताका स्वागत केलां फाटल्या वर्सांनी तरी एका रितीन बरो सहकार ताका दिला ताका तुमी कितेंय वावर आसतना
कितें तुमचे तांके परते उबो पातळे सेवा तुमी भरपूर हांगासर देवून तांच्या वावराक तुमी आदार सरात आनी आज तुमचे बरें मन ह्या एका कार्यक्रमाद्वारे तुमच्या मनसिजराते तुमी दाखयला देखून तिरगस करा देव बरें करो म्हणटा आनी काळजांत तुमचो उपकार वावरता ताणें दिले सेवा मानून घेवन तो सुमी फुडें तांकां आदार जावं दी तांच्या खरी एका मेटांनी तांकां तो राखून सांबाळून दी आनी त्या सुसुम्याच्या महिमे खातीर वावरूंक जायची कृपा बोळ भलायकी तांकां दिवूं दी म्हूण नासतना परत जुबलेवाचे उल्हास हांव पाठयता आज तिरगेचो दीस आमी आचरण करता आसतना आपोस्तलांच्या कृत्यांत तो एक वाक्य मात्र सांगता थंयसर सुरविले क्रिस्तांव सांगता मेळटाले एक कुटुंब एक घर एक समुदाय जावन एका काळजाचे आनी एका मनाचे जावन भोगाच्या बांदांत ते एक पडटाले आनी हेंच आमच्या पिरगजेचो शेवट आमच्या पिरगजेंत 456 कुटुंबां आसा हीं घरां पूण आमचो शेवट जावन आसा एक कातेद्रल एक समुदाय एक कुटुंब कशें आमी सांगता मेळोन बांदून हाडया पिरगजेच्या खर चटवटिकेनी आमी भाग घेवया आनी अशें क्रिस्ताची निस्तीक कूड जावन आसची स्थळीय पुलीस सभा बांदरांच्या वावरांत आमी एकामेकांक हात दिवया भागीदार जावया आनी ह्या बरें पात बिलांमायेची ही पिरगस आमी आनीक एक उंचल्या पावंडार व्हरोंक आमच्या पिरगस ह्या सगळ्या सवय आमी वावुरया परत तुमकां आयच्या दिसाचे उल्हास पाठयता आसतना मनसुंजर बापानी DSCक आनी तशेंच DSCंतल्या विविध पिरगजांतली सेवा मानून घेवन DSCच्या तर्फेन आमचो मान स्विकार करून तांचे लागीं विनंती करता सर्वांक देव बरें करूं. सेवा वाढवून मुंसिन्योर बापाक उल्हासून आनी मान पाठवून मान करून किर्गिस्तानांनी उद्देशून उलयल्या गवळी बापानो तुमकां आमच्या काळजाच्या बोलायला उपकार पावता हस्त तोंडान सेवा दिता तो सर्वांक मान जाता जर ताच्या कामाक शाबासकी लागता तर तो दोत्यान बरें पडून जाता म्हणलें आमच्या पेटस गवळी गायनाची संयोजकी श्रीमती प्रेमा लुरिसा कडेन आसा त्या देखूनच ती आतां आयती आसा आयच्या ह्या कार्याक सहकार दिल्या सर्वचो उपकार पावलो मोगचनो पयल्यान पयले धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आयचो हो बरो दीस आमकां फावो करून हे कार्य आमकां बऱ्यान करून आदार दिल्या देवाक जावं अर्घ मोगचनो आज ह्या कार्याक अध्यक्ष कोण घेवन हांगासर आमचे सांगता आमचो संतोष वांटून घेवंक आसात आमचे उडपी देशचे गवळी बाप अतिमानादीक दोतोर जेराड आयजाक लोबो बापाक जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो आमच्या उल्याक पाडो दिवन आमचे संगता हांगासर आसात आमचे उडपी देशचे चान्सलर भोवमानादीक बाप स्टीफन डिसोजा बापानो तुमकां सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे सगळे आसात आमचे उडपी देशचे ज्युडिशियल विकार तशेंच बागेन क्रिस्ताची पिरगज पांगोर हांगाचे विकार भोवमानादीक दोतोर रोशन डिसोजा बापानो तुमकां सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो आयचे हो वर्त दीस आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्घान दिलें आतां आयच्या ह्या कार्याची रुमारी आमचे
जे आताही भागवसून आसात तांकां जमलेल्या सर्व तर्फेनं व्हडल्या आनी ताणल्या पेटून तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मध्ये आसले आमचे सैरे येतात मंगळूर देश दिसपावनं हांगासर ते आमच्या संतोषात बागे दिल्या खातीर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच मंत्रीच्या बापाचे शिकपाखानाचे हांगासर आसले तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे सतता दर भयणी आसली आमच्या पिंपळेची आनी सैरी आसली तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाचे न्हू हांगासर आमच्या मदें आसात मंत्रीच्या बापाची खूब मादारा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा हे कार्य सुमार पट्ट्या 2 महिन्यां सावन आमी तयार केल्ली वरती मिनात घेवन हाची सगळी जबाबदारी घेतली जावन आसा कोणी जबयेत वरती जबाबदारी घेतली आमचे बिरगेचे सहाय्यक बाप माननीक बाप प्रदीप डिसोजा बापांक वरच्यान वरती सगळ्यांचे घराकडे येवचे बापान तुमच्या प्रत्येक सहकाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे संगता सदांच आमकां सहाय करून आसले आमचे पिलार आसात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे बिरगेचे मंडळीचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी सदांच मोठो सहकार ते दिवन आसात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमची भौडीक मंडळी गुरकार प्रतिनिधी वरच्या मिनातेन तांणी ह्या कार्याक आर्थीक कुमक दिवन वाड्या घालत आनी वचून मस्त आमकां सहकार दिला प्रत्येक गुरकार आनी प्रतिनिधीक हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाचे ICY संदे आमचे मिलाद कॅथेड्रलाचे घट मोठं थांबे जावन आसात कित्याक म्हळ्यार आमचे ICY संद्यांनी
साम्या त्रिएक देवाचे समुदाय बांधण्या लांब जियो मिलान कॅथेड्रल क्रिस्ताचे देव बरें करूं.